देवा आमच्या सर्वपुत्रेदार बापा महिमेन पुनर्जीवन जाल्ल्या तुझ्या पुताचो प्रकाश हे पवित्रातीचे तूं फांकायताय आमकां तुजी भुरगीं करता तो मोगाचो रत्न तुवें आमकां दिलाय तुझ्या एका कुटुंबाच्या नव्या पुता दोमाच्या काळजांनी रावून तो तांकां आत्मीक कुडी सयत पवित्र करून अशें ती निर्मळ काळजां तुजी साखळी करूंक फावो हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करूं दे तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणा जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आयच्या मिसाच्या वचपाक सांबावलो रोमाकाराक बरयल्ल्या पत्रांत क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक आनी पवित्र स्थानाक असो संबंध दाखयता क्रिस्त मेल्ल्याक जो जिवंत जाला आनी तो मरणा तशें पवित्र स्थानांत मेल्ली आनी क्रिस्ताच्या जिविताक जल्म दी आमी जिवस्पर जाय म्हणटा सांबाव वाचपा उपरांत संतोष सांगोपाचे हाल्लेलुया उद्गार गावन वाचपाचो संतोष आसाड्या सांबावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वचप भावा भयणीनो क्रिस्त जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पुरय स्थानांत घेतला तवळ ताच्या मरणांती एकवट जावचे खातीर आमी स्थान घेतले हे तुमी नेणात तसे आसता बापाचे महिमे बरीत सत्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो तेच बरी आमी नव्या जिवितान चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्थाना मरिपाक आमकां क्रिस्ता सभेन निकेपिल्या आनी ताच्या मरणाक वांटेली केल्या कित्याक तो मेलो तशें ताचे सभेन एक जावन आमी मरूं जाल्यार ताच्या जिवंतपणांती आमी भागीदार जातल्या पातकी कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडार आमी फातकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचे आदले सायंदू क्रिस्त सांगता आमी कुसायला म्हूण आमी जाणा कित्याक मेल्या उपरांत एक मनीस फातकाच्या बंदपासांतलो सुटता आनी क्रिस्त सांगता मेल्या जाल्यार तशेंच क्रिस्त सवय जिवंती पावतल्या म्हूण आमी सत्मणटा क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला तो परत्यान मरणा म्हूण आमी जाणा मरणाक ताचे वयर ह्या फुडार कसलीच पदवी ना तो मेल्ल्यान ताचेर फातकाक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच फावटी मेलो आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासत जियेता तशेंच तुमी फातकाक मेल्यात आनी क्रिस्त जेजूच्या एकवटान देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया देवाचे उतर हे Să-mi vești potuce sobe asun.
Lupa permane Gesù Cristaci shubuarta. Aitara Fanda Ferrari अपने थायार के लिए बड़े मस्त गेमनो त्यो स्त्रियों समाधि दर्शियाई दियो तो वो समाधि थावनो फकर पार्टी लोड़े युद्धनी देखलो समाधि भीतर सरताना सोम्या जेजुची गोड तांकां मेळ्ळीना कितें घडना काय म्हूण ते शर्मोन आसतना जळजळीत पुस्ताय गेले आसलेले दोग जण तांचे सरशी येवन उबे जाले स्त्रियों भियान धरतरल्यो तांचे दिश्ट धरणीक आडावंक लागली तो ते तांचे लागीं म्हणाले जिवंत आसल्यांक मेल्ल्या मरे तुमी सोदतात कित्याक तो हांगा ना ताका जिवंत उठयला तो गलिल्यांत आसतना सुस्ताने तुमकां कितें सांगलें तें उगडास करा मनशा पुताक तांच्या हातांत पराधीन करूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठोवंक जाय तो त्या स्त्रियांक जेजूच्या पुत्राचो उगडास आयलो समाधी थावन फाटीं वचून तांणी ह्यो सर संगती 11 जाणांक आनी हेरांक सगळ्यांक सांगल्यो खबर दिल्ल्यो स्त्रियो ह्यो मग्दलाची मरी जुवान जाकोबाची आवय मरी तांणी तांच्या संगात आसलेल्या हेरां स्त्रियांनी ह्यो संगती दरदुतांक सांगल्यो पूण स्त्रियांनी कितें सांगलें तें तांकां एक गडपाचें काणये बरें दिसलें आनी ते सतमानले नात पूण पेद्र उठून समाधी सरशी लागून गेलो बाबोन समाधी भितर पळयतना ताका सनाची दुखटां मात्र दिसलीं आनी कितें घडना काय म्हूण आपणे इतल्याक विस्वीत जावन तो फाटीं गेलो देवाचे उतर हे आमी पुरुषाची यात्रिका क्रिस्ताची नव्या जिविताची ते समजूया तो संदेश घेवन आज आमी हांगासर ही पास्काची परब समोवंक सांगता जमल्या स्कॉटलँडाच्या दोगा मिशनरीक थंयसर न्यू हेब्रिड कुत्र्याक धाडलें आनी थंयसर मूळ निवासिनी तांकां दर्द दिवेशीक लागलें आनी तांकां उपकरण तांणी केलें आनी उपरांत त्या कुत्र्याक कोणूच वचूंक तयार जाल्लो ना पूण एक मिशनरी एक तरणाटो जॉन सी पॅटन म्हणलो वचूंक आयको जालो थंयसर आसलो एक मानकोडो ताका म्हणालो थंयसर वचनाका त्या कुत्र्यांक मनीस मनशाक खातात आनी ताका कुत्र्याचें सारकें न्ही पूण जॉन सी पॅटन धैर्यान आनी बाबतान ही उतरां उलयता म्हजी कूड मनशाक वा पिड्यांक हांजां पावल्यारी म्हाका परवा ना हांव थंयसर येतलोच हांव मेल्यारी जीव आसल्यारी म्हाका कांय बेना पुन्हा जीवनपणाच्या दिसा पुन्हा म्हजी पुन्हा जीवन जाल्ली कूड सुम्या संगी परसळटली अशें सांगून तो त्या कुत्र्याक वेता आनी लगभग 15 वर्सां उपरांत त्या कुत्र्यान तो लोक कन्वर्टर जावन क्रिस्तांक वेंता आनी अशें हो तरणाटो हो मिशनरी जॉन सी पॅटन भावार्थान बरोवन जिवान जेजू क्रिस्तांक सांगपाक पावता आज भोगाच्या आमी हांगासर ह्या स्पिरिटान हांगासर आयल्या 40 दिसां पयलें आमी देवदेवताक आयिल्ल्या आमच्या गोठमाचेर गोबर शेणयल्लो आमी पातकी करून वळखून आमच्या घराक आमी फाटीं गेल्ल्या आनी आज परत हातांत जळची वात गेल्लो ह्या वेदी भोवती आयल्या आनी ह्या दिसाचेर आमी आमच्या पवित्रांच्यो भासो घेवन आमी नवीकरण करतल्या पवित्र उदाक आमचेर शेणोवन आमी फाटीं परत आमच्या कुटुंबाक आमच्या समाजीक येतल्या कित्याक पासून ह्या पवित्रांचो संभ्रम
नवीकृत करूं आनी तशेंच पुनर्जिवाचो जेजू आमच्या काळजांनी आज नवें सामान दिता जिवानपणाचो संदेश आमचे ते दिता आनी अशें आमी भावार्थान आनी बरोवशान आमचे क्रिस्ती जिवीत बांदून हाडूंक त्याच संभ्रमान उर्बेन आमी हांगासर जमल्या तर ह्या परबेचो संदेश कितें जावन आसा पयले सुवातेर जेजूचें पुनर्जिवनपण भावार्थी जिविताक सांस जावन आसा सांव पावलो कोरिंथांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत तो सांगता जर तर जेजू जिवान उठलो ना जाल्यार आमी उफारसो आमी पासारसो भावार्थ व्यर्थ आनी निर्फळ आनी ताका लागून जर तर आज पवित्र सभा आसा आमी क्रिस्तांव जावन उरल्या जाल्यार हाका कारण जेजूचें जिवनपण थोड्या दिसां आदीं एक संदर्शन जाल्लें दोगां जाणां थंयसर अंतरिक्षाक गेल्लीं बुच विल्मोर आनी सुनीता विलियम्स हांच्या विशीं आमी आयकलां थंयसर गेल्लीं संशोधना खातीर पूण 9 म्हयने थंयसर सांपडलीं तांकां फाटीं येवंक जालें ना पूण ती गांवाक त्या पृथ्वेक फाटीं येता म्हणटच खबर मेळटच बुच विल्मोराक एक संदर्शन केलें आनी थंयसर सवाल आसलें CBS न्यूज चॅनलांत तूं थंयसर 9 म्हयने थंय सांपडलोय कशें आसा जाल्यार थंयसर रावूंक तूं आनी तो म्हणटा म्हजे थंय आसलो भावार्थ जेजू थंय जर कोण जेजू थंय भावार्थ दवरता ताच्या जिवितांत कितेंय घडटा तें बऱ्याकच तो म्हणटा आनी हे प्रमाणें 11व्या अध्यायान तो उल्लेख करता ही ताचे भितर आख्या संवसारार प्रसार जालें आनी अशें म्हणटा आसतना जेजू क्रिस्ताक तो मुक्त्यान साथ जावंक पावलो आनी भावार्थ तो ह्या आधुनीक काळार ह्या वैज्ञानीक तंत्रज्ञानाच्या वेळार जेजू थंय भावार्थ आसा म्हणून तो मुक्त्यान प्रसारता तर मगाच्यान आज जिवानपणाचो संदेश संतोष मोक्षी आनी आमचे थंय जिवानपणाचो तो संतोष आनी तो भावार्थ आमी जिवाळ आमी दवरलागी आनी अशें दवरूंक आयची देवस्तुती आमकां उलोवता दुसऱ्या सुवातेर जेजूचे जिवानपणाची परब नव्या जिविताक उतरोवन जावन आसा पास्क म्हळ्यार उतरोवन मिसाच्या सुबेर ह्या संभ्रमाच्या सुबेर आमी भायर आसल्या थंयसर काडोवक आसलो आनी हांगासर भितर विकता आसतना आमी हातांनी वाती घेवन भितर आयल्या काळो गातान उतरोवन काळो गातान उजवाडाक उतरोवन आनी उपरांत आमी थंयसर विविध वाचपां किर्तनां गायलीं आनी थंयसर आमी आयकलें थंयसर आकार घातल्या पृथ्वेक थंयसर नवें रूप थंयसर फावो जाता इसाकाक अब्राहमाक नवें जिवीत देव पासयता इस्रायल घरांक गुलामपणांत हांव पाकी सैमत हांव नवें जिवीत नवें काळीज दिता म्हणून तो पासयता जिवान जेजूचेर भरवंसो दवरल्यार कडेन जावन नवें जिवीत आमकां साद जाता आनी अशें मोरणांत जिवीत आसा म्हणलें हें सत जेजूच्या जिवानपणांत आमकां लागता आनी अशें म्हणटा आसतना मुगाचेलो आमच्या क्रिस्ती जिवितांत ही उतरोवन आसूंक जाय जायते कोणी आमी म्हणचे आसा कोणी आनी सांगचे आसा सगळे वर्सच इमाना शुक्रार थंयसर पास्क खाळ ना पास्काचो आयतार ना थंयसर संतोश ना संभ्रम ना कित्याक कश्टच दुखच पूण कश्टाद्वारे जिवीत मेळटा कश्टाद्वारे सूख मेळटा म्हणलें आमी समजना क्रिस्ताचे फाटलावारी जाल्ल्यान आमी ह्या नव्या जिविताक सदांच ते उतरोवन आमी भोगूंक जाय तिसरें जेजूचें जिवनपण एक चारित्रीक घडी ही खाणी न्हय नवाटी क्रिस्त फुलतेची सांगता ह्या संवसारार नवाटीक जग मारलें आनी मरण पावल्यात पूण एक मात्र व्यक्ती परत ह्या संवसाराक जिवान उठून आयला आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी ताका लागून आज आमी हांगा समरता हे खाणी न्हय
हे एक भावार्थाचे सद आणि हाका साक्ष जावन आसा पवित्र पुस्तक स्त्रियांचे ती साक्ष्यो रितो फोड शिसांचे थंयसर जेजू दर्शन करता शिसांक कवळ भेटता आणि ते शिस बेकुरे आसले आपोसोल जाता मांटेलाचे मरण ते मरतात आणि अशे जिवांचे जोग थंयसर बरकट करतात आणि अशे थंय रानीक जातात आणि ते देखून मोगाचो आज आमी संग्रामची ही ठाणी म्हाका एक छान गड आमी ह्या गणितान सदांच आमी रुपीत जावंक जाय उरोवंक जाय तिसरें रितोफोड शाश्वत न्हय रितोफोड शाश्वत न्हय कित्याक आमच्या जिवितांत कश्ट वरां सदांच आसा सागोस्तेन म्हणटा आमी पापकाची कर्जा आणि हालेलुया जावन आसा आमचें गायन आणि अशें म्हणटा आसतना क्रिस्तांव जाले आमी निराशे जावचे न्हय आमचे ते पोकळपण आसा जावं पुरो उडेपण आसा जावं पुरो रिते फोड आमच्या जिवितांत कवळ आमकां भेटोवंक पळोवंक मेळटलें जावं पुरो पूण आमी बरोवशाचे जायचय कशे लोकांत आमी वाटेली जाता आसतना खड्डे जावन जिवान जेजू आमकां कवळ भेटता कशे शिसांक थंयसर तो भेटोवन तांकां धैर्य दिता ह्या पावसाच्या वाटेर ते निराशे जाल्ले ते शीस ते फाटी तांच्या हळ्ळेक फाटी वेता आसतना थंयसर तांकां मेळटा आनी अशें नवें जिवीत नवें धैर्य तांकां दिवन ते निमाणे आपोसोल जावन आख्या संवसारार सुवार्ता परगट करतात आनी अशें म्हणटा आसतना रितेपण आमच्या जिवितांत पळोवंक मेळटली जाल्यार आमी जेजूचें जिवन जावन दी आमकां बरोवस आनी माने पुनर्जीवनापणान बरें फात सासणी जिवीत मेळटा आनी ताका करून कोणी आमची मोगाची मरण पळोवंक वेळार आमी मिसां पेटयता तांच्या आत्म्या खातीर मागता कित्याक ह्या संवसाराची सेवेक थंयसर संपूर्ण जाता सासणी जिवीत थंय सतत थंय आनी आमकां वाट दाखयल्या त्या जेजू मरणाचेर जैत करून आनी ताका करून जेजू म्हणटा कोण म्हाका सेवता तो सासणाक बाळगतलो आनी ह्यो करिसतना आमी वाटेली जाता आसतना हें समी करता ताचे सासणीक जिवीत आमकां मेळच्या खातीर ताणें दिवचें तें आत्मिकान आमचें पोशण जावन आमी सेवून आमचें जिवीत सासणी जिविताक मेळोवंक आमी आयते रावता आनी ताका करून म्हाका ह्यो चार सक्ती आज आमी आसतना जेजूचे पुनर्जीवनापण आमकां आमचें तें भावार्थ घट करता आमचें तें नित्रोवणी आशा करता आनी हें सत जाणा जावन आमकां उबो करता आनी नव्या भरवशाची आमकां आदार दिता तर आखेर खंयचे फुडें ह्या सुप्रमांत आमी चार सक्ती वापरता पयले सुवातेर उजो जेजूच्या जिवंताचो जेजू संवसाराचो उजवाड म्हणून आज आमच्या हातांनी जळची मात घेतली निवत्रांनी घेतल्या आनी ती फाव घातल्या पूण आमच्या काळजांत आसलो क्रिस्ताचो मोगाचो उजो तो केदारास फावो वचो न्हय मागार क्रिस्ता खातीर साथ जावन जियोवंक आमच्या कुटुंबांनी आमच्या समाजांत आमी वचूंक जाय आनी क्रिस्ताचो परसड आमी परगटूंक जाय कित्याक आमचे भावार्थाचें पैन आमच्या पवित्राच्या दिसा ह्या जगान आमच्या हातांनी आमच्या वडिलांच्या हातांनी देव दिल्लो जळची वाद दिल्ली आनी हो क्रिस्ताचो उजवाड जळ तो सांबाळून आमकां उलो दिलो आनी अशें म्हणटा आसतना हो उजो आमच्या काळजांनी सदांच क्रिस्ता खातीर पेटोवंक जाय दुसरें उदक आमचेर आज नवें बेजार केल्लें उदक शिंयतात हें उदक फाटी येता आसतना सुकोवंक पुरो हें उदक आमकां पवित्र करता पातकांत पयस वचोवंक नवें जिवीत जियोवंक नवें काळीज आमचें तें रचोवंक हें पवित्र केल्लें उदक आमचेर शिंयत आसतना आमच्या अंतस्करणां आमच्या आत्मे नितळ दवरूंक पातकाविने जियोवंक आमी प्रयत्न करया तिसरें आमी पवित्र पुस्तका विशयांत आमी आयकले देवाचे उतार आमी आयकले रस्ते पावन जिवंतपणा पर्यंत देवाच्या सर्वस्वाचें चरित्र देवान आमचें कसो मोग केलो म्हणून विविध थळांनी आमी आयकले हे देवाचे उतार आमी सदांच जागून दवरूंक जाय आयकता आसतना तें विसरोंक पुरो पूण देवान उजे खातीर केल्लो उजे खातीर
हे सदोसवाचे काम आराम केले ते सदांच आम्ही ते जागोवन दवरीचंय आनी अशें देवाचें उदार आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सदांच जिवापणाचो संतोष भोगूंक आमकां आदार दिवंदी आनी निमाणे आमी भोगिस्थानाच्यो आंगवण्यो नवीकरण करता ह्यो कित्याक आमी करता कित्याक म्हळ्यार आमी देवाची भुरगीं देवान आमकां हें वक्त विस्ताव दिलां आनी तवळ ह्यो आंगवण्यो आमी आमच्या काळजांनी आमच्या मनांनी जागोवन दवरल्यार मात्र आमचे क्रिस्त जिवीत सार्थक जाता तर मोगाचो ह्या दिसाच्या बलिदानांत आमी वांटेली जाता आसतना ह्यो चार संगती आमी उगडास दवरुया जिवाचो जेजू आमच्या काळजांनी आमच्या कुटुंबांनी आज नवें जिवीत जिवंक आमकां तो आपणे दिता आसतना ताका सेवलेली ताचो संतोष आमी भोगलेली आमी भावार्थाचे मनशां जावन ह्या भावार्थाच्या वस्ता भावार्थाची यात्रिका जावन आमचे जिवीत बांदून हाडूंक आनी ताणें बसयल्या त्या नव्या जिवितांत सोंपोवंक जाय अशी कृपा ह्या विसा वेळार आमी मागून घेवया. सौभाग्य उत्कर्ष आशीर्वाद आणि पवित्र स्नानाचो सबरा सुरवेल्या पवित्र सभेत ह्या पवित्र राती नव्या शिसांक पवित्र स्नान दिवन भिरायतले देखून हो पवित्र स्नानाचो सबरागो भोव अर्था भरीत आज आमी पवित्र स्नान घेतले पवित्र स्नानाच्यो बसावण्यो नव्यान करता आता ह्या सारके उदकाचेर आशीर्वाद करता ते करून आमी सर्व उबी जावया. भावा भयणीनो आमच्या पवित्र स्नानाच्या उदक आसा त्या उदकासून आमचे शिरो पडटलो त्या उदकाचेर आशीर्वाद घालून सर्वेस्परा आमच्या देवा लागीं मागुया आमकां तो नवीन करून आनी आमी घेतलेल्या पवित्र आत्म्याक विश्वासी रावून तोच आमकां कृपा दिवं. देवा तुझे नाव दिसते पदवेन संसाराच्या गुणावरवीं तू विचविता करताय आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हे उदक तुवें तयार केलाय. देवा संस्काराचे सुरवेर सयत पवित्र तांची सकत उदकाक लाभशी करून तुजो पवित्र आत्मो उदकाचेर वाचतलो. देवा भुरग्याच्या उदकान नव्या जल्माचें रूप तुवें आमकां दाखयलें अशें एकच आनी त्याच उदकान आगोळी जिविताचो नाश करून सुगणी जिविताक आराम दिलोय. देवा आब्राहमाचे संतके तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजय नासतना उतरून फरावेच्या गुलामपणांतली तुवें सडयली अशें हे परचेक पातकाच्या गुलामपणांतले सुटोवंक नवो जल्म घेतलेल्यांचो उपकार केलोय. देवा सुवान तुझ्या पुताक जर्दान न्हंयच्या उदकान स्नान दिले आनी पवित्र आत्म्यान ताका मागलो. तो कुर्सार उमळटाना आपले खडवळांतले रक्ता सयत उदक वशी केलें आनी आपल्या पुनर्जीवनपणावर उपरांत शिसान ताणें अशी आज्ञा दिली वसात आनी सगळ्या कर्जांक म्हजे शीस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्र स्नान दियात. तर आता तुझे पवित्र सभेचे दीस घाल आनी स्नान संस्काराची जल तिका पुताशी कर. तुझ्या सारक्याचो नसलो पूण पातकान बसकल्लो मनीस स्नान संस्काराच्या उदकांतलो पातकी सैमाच्या सर उमेळेपणांतलो नितळ जावन वयर सरो आनी त्याच वेळी तो उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म घेवन आनी तुजो भुरगो जावं तो. हे नव्या बाळपणाचे बाप ताका फावो जावच्याक पवित्र आत्मो ह्या उदक तुझ्या पुताचे कृपेन भरो. आमचे खातीर हे जैत्या सदा भोंवता नितळ उदकांत तुझ्या पुताचे सुवरवीं आपली दैवीक सकत घेवन देव तुजो
अशे पवित्र स्नान वरवीं जेजू सवे मरून गेल्ली आनी निकेपेल्ली सगळी ताचे सवे जिविताक उठोवंक आमचे मागणे दाये तूं आय सर्वेस्परा आमच्या बापा क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं तुम्ही रवल्याकडेच रावचे तुम्ही असल्याकडे भाती पेडून हाडण्याची मांडावळ केले कोणी मुखार येवचे ना आता पवित्र स्नानाच्या बसवणेकडची नव्याकडची रीत आता पवित्र स्नानाच्या बसवणेवर नव्यो करून पवित्र स्नानाच्या आपोवण्याक सरी जाल्ले जिवीत जियोवंक पवित्र सभा आपोवणे दिता बसवण्या उपरांत याजक लोकांचेर पवित्र उदक शिंपडायतलो तवळ देखले हांवें उदक म्हणलो उदकांत घेवया प्रीतीच्या भावा बहिणीनं पास्काच्या तुटा वरवीं जेजू सांगता नव्या गिन्नीची साव आमी धरचे खातीर ताच्या सांगता पवित्र स्नानांत आमकां निकेतली ते तसोच प्राचिता काळाची दंडवण आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयात सैतानाक आनी ताच्या कामांक पाठ करून आनी कॅथोलीक पवित्र सभेंत देवाची सभा साखरी करूंक उतार दिवन आमी केल्ल्यो बसवण्यो आतां नव्यान करुया देखून सगळ्या काळजान उसारून सांगात सैतानाक तुमी पाठ करतात न्हू आनी सगळ्या ताच्या कामांक पाठ करतात न्हू आनी सगळ्या ताच्या उलोवण्यांक पाठ करतात न्हू सर पगडार देवा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचनाराक तुमी सत म्हणटात न्हू जेजू क्रिस्त ताचो एकलो पूत अंकुळार मरयेंत जल्मलो ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सत म्हणटात न्हू बापा आनी पुतांत जाल्ल्या आमच्या जीव दिवणाऱ्या पवित्र रत्नाक तुमी सत म्हणटात न्हू कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचे मोक्षणे कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत म्हणटात न्हू तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकांचे भोगसणें आमकां दिलां तो सर पगडेदार देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आमच्या समेस्तांत सासणाच्या जिवितांत आपल्या मोगान सांबाळून जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आतां प्रेमा वाप करीत
असो सेवा कर. देवान जेजू मारिपात आमकां केल्ल्या सर्व उपकारा खातीर ह्या मिसा वेळार देवाक अर्घा दिवन हे मिसाचे बलिदान पेटोवया. संगीतच्या बापा पोवी सभा सुलंगूरच्या बापा साहेबान आणि सर धर्मीक वडिलांनी पोवी तेंकरिस्तच्या पोशेनान आणि पोवी सत्तेच्या उजवाडान देखी बरे जिणे जियेशें आणि जिजूच्या पुनर्जीवनपणाचे साक्षी जायशें कर म्हूण मागता. राष्ट्राच्या सर्व राजकीय फुडाऱ्यांनी निस्वार्थी मनोभावान राष्ट्राच्या बरेपणा खातीर वावरूं आणि तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तच्या पुनर्जीवनपणाची बरी खबर प्रगट करूं तांकां उदार मन दी म्हूण मागता. विविध पिढ्यान उरवळच्या सर तुझ्या भुरग्यांक बेगीच बरी भलायकी फावो कर आणि जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची रूच सांगून तांकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या वावराचेर तुझे शुभम आशीर्वाद घाल. सर तुझ्या भुरग्यांक दिसपडचो ग्रास फावो कर आणि आमकां सर नैसर्गीक अवघडांतले आणि वायट विघ्नांतले राख म्हूण मागता. आमच्या कुटुंबाने भगवान कुटुंबाचे आदर्श घेऊन भगवानपणाची आणि सुवार्थेच्या उजवाडाची कोडसडेत नेत्रांत जायशी कर म्हूण मागता. युकरिस्ताच्या मेसागून जाल्ल्या आमी सर्वांनी काळो कथान उजवाडाक येशे पुनर्जीवन क्रिस्ताचे सदांच भावार्थ दवरिशे आणि सस्नीक जिवी जोडशे कर म्हूण मागता. एक घडी बरोबर आमच्या पायातली गरज पासून मागया. बापा मोगाळा तूं सर्व सुदाकार तुझ्या पुताची क्रिस्ताक तुवें मरणाचो जिवन फुटयलो आनी आमकां एक दैवीक राज तुवें रचून दिला. आमी तुजे मुखार सभार मागणी दवरल्यान आनी सभार जितल्या दिसाचे खातीर आसात ते चड तूं मानून घे. आमी मागणी करता तुज्या पुता जेजूची नांवान.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्वपदवेदा देवा बापाक मानता असलें सांग मागात. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आनी देणी मायपासन मानून घे. पास्काच्या पुतांत वांटो घेवन तुवें आमकां फावो केले, तर तुजे दिव्य पदवेन हे बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताच्या वगत जायशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवान. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देण आसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण आनीक करून हे उत्तम राती तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वत्या तपासान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो लोक निरपराधी मेलो संसाराचे पाप काढता. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गीचे दरबार निरंतरी गायता तुझे मुठार. तुझ्या पुताची चुकवी सववी आम्ही तुझे मुखार येता बलिदान करू. आम्ही ही देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तुजे ताचो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी घालतेपणी मागता. तुजे कतोले पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं रात आनी सदळे आख्खे पृथ्वीचेर तुका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच बरी आमी ती भेटयता तुझ्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा पासून, पीटर पावल आमच्या गौरी बापा पासून आनी धर्मदूतांनी परगटलेलो तोच बरोबरात सांबाळलेल्या आनी शिकयलेल्या पासून. सर्वेश्वरा तुझ्या साकरा आनी साकरतेच्या खातीर आमची मागणी आयक. तुझ्या वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्लेल्या आम्हा सगळे सचिदाया कर. आमचो भावार्थ आनी आमची भक्तीत्व वळखताय सासाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वापरून हे बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आनी मोग करता तांचे खातीर स्वास्थ्य आनी धारण आम्हा समेस्तांक लागच्यात ते आमी समर्पिता.
आमचे सभेच्या एकवटांत आम्ही जेजू क्रिस्ताच्या आमच्या सुम्यान आणि देवाचे सदांस आमकां आम्ही भक्तीन मनयता. आमचे कोवी सभेच्या आमच्या सभे जेजू क्रिस्ताच्या कुडीन पुन्हा जीवन जालो आणि ती पवित्र राहत आणि त्या जेजू क्रिस्ताच्या आमच्या सुबे जेजू आणि देवाच्या सदांच आमकां आम्ही भक्तीन मनयता. तेच बरी तिच्या प्रतीक भगवान जोसेफ तसेच भगवान पेद्रो आणि पावलो आणि आंद्रे जाकोब जुआंव थॉमस याकोब फिलिप बार्थोलोमेव मातेव सिमोन आणि तातेव लीन क्लेर किमेन क्रिस कर्नेल सिप्रियन लोरेस क्रिसोगन जुआंव आणि पाव कॉस्मा आणि दमिया या तुझ्या धर्मदूतां आणि रक्त साक्षान आणि समेस्त तुझ्या भक्तांक आम्ही वंदिता. त्याच्या पुण्याच्या आणि मागण्याच्या दरम्यान तू आमकां सदांच राख आणि आदार दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. बाबा तुझ्या मुन्याराची आणि सगळ्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे. उदका आणि पवित्र वरवीं तुवें नवो जल्म दिलाय आणि सर्व पातकांचे भोगसणे फावो केलाय. तांचे पासून ती आम्ही समर्पिता. ह्या जिवितांत तुझी संस्कार आमकां दी. ससनाच्या कास्तींतले आमकां निवार आणि तुवें मिसून काडलेल्या मदीं दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा सल देण्याचे प्रसन्न जावन तुझो आशीर्वाद घाल आणि ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आणि तुका मानता तसले बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुझ्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत. कश्ट मरण ससच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आणि तुका आपल्या सल पथवेदारा बापा दोळे उबरून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आणि म्हळें घेयात आणि खायात. ही मुची तुमचे पासून समर्पूची. तेच करीच्या माणसातच ताणे आपल्या पवित्र हाताने कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आणि म्हळें तुम्ही समीस्त घेयात आणि हातीन पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आणि ससणे कराराचे हे रगत पातकांचे भोगसण मेरच्या तुमचे पासून आणि समेस्त मनशां पासून ते वारवतले. हे म्हज्या उडासा करात. Solut pergatuya Sunya Jesu tujhe nami sobrata tujhe punya jivan ko nami pergata tuja enya kami atreta tuja enya kami तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कशा मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आणि सरकार चढण्याचो भक्तीपणे उदास करता आणि तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेवंत देवा आम्ही तुका समर्पिता. ही निर्मळ पवित्र आणि संपूर्ण बली हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडूनची कास हांचे तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुझ्या नितीगुण साकरा आबेलाची देणी भवत्यांच्या बापा अब्रामाचो यश आणि तुझ्या याजका मेल्किसेदेकाची पेटोवणी तुवें मानून घेतली. तेच परी हे बलिदान तुका मानूं. सर्वपदवेदार बापा तुझो दूत हे बलिदान सर्गाक तुझ्या मुखार व्हरून आमी कल्तपणी मागता. अशें हे वेदी वयली तुझ्या पुताची बहु पवित्र कूड आणि रगत सेवतल्या आम्हा सुमेस्तां
तुझ्या आशीर्वादान आणि देण्याने बोलवा. सर्वेस्परा आमच्या नव्याची पापत भावात ताची नूर असून ती आमच्या आदीन येता आणि विशेष आसा तांकां आनी क्रिस्ताते मेळ्या सुइस्तांक तुज्या प्रभांत उजवाड सूख आनी शांती मेळो आनी आमकां वाक्या तुजे रगरीत काकुतीचेर विश्वास दवरत केल्या कितें फावल्या पडल्या पूण आमची प्रार्थना बगस आणि Simão, Stefano, Matias, Barnabas, Inácio, Alexandre, Marcelino, Pedro, Felicita, Pepe, Agatha, Lúcia, Agnes, Cecília, Anastasia. या तुझ्या दरदुताच्या रक्तासाक्षीच्या आणि सुयेस तुझ्या भक्तांच्या सगळ्यांना ठाईकर क्रिस्तांच्या सोम्यावरवी त्याच्या उद्देशी तू सर्वेस्परा सोड बऱ्यो वस्तू पासून जिवानाने आशीर्वादान भरताय पवित्र करताय आमकां वापरून दिताय. Tias Jesus vi, Tias Jesus sangata, Tias Jesus tai pavitra kyacha ekona, Sarvabhidar Baba, Sarvanta ani vai kautuka, Satkacha Satna. Amen. Amen. सुंदरची आशा मनात धरून ताणे शिकेलेले प्रार्थना दीर्घी होऊन गाऊया. So
ही देवाची शेळी संसाराचे काम करता ती ह्या शेळेच्या जेवणात आपल्याला आम्ही सुभागी